now own a plot near Mopar Airport. Price starting at just 10,000 rupees per square meter. Hurry, limited plots available. Good. Good. काणकोण तालुक्याच्या चावडी काणकोण हांगा एक वाटेन सरकारी प्राथमीक विद्यालय चावडी काणकोण आनीक दुसरे वाटेन तुम्ही पळोवपाक शकतात ते ADEI ऑफीस आनी ADEI ऑफिसात तेकून हांगा एक बार चलता खरें म्हणटा जाल्यार स्कुला तेकून 200 मिटर जी एरिया आसा थंय बार बांदपाक जायना सरावंडींग एरियेक पूण हांगा चमत्कार असो की स्कुलाची बॉर्डर आसा ताजे बॉर्डरी तेकून 1 मिटराचेर बार आसा आनी हांगा चड अशे जे सोरो पिवपी लोक आसात ते सोरो भायर रावन पितात आनी स्कुलाची भुरग्यां पळयतात आयज काल कितें जालां की ल्हान भुरगीं जीं आसात तीं खंयच्याय रोखडेंच नदरेन आपल्याल्या हाडून घेतात आनी काळजांत बसयतात जेन्ना स्कुलान भुरगीं ल्हान शिकपाक येतात तेन्ना जर कोण तरी सोरो पिवन ल्हण येता हे भुरग्याचेर परिणाम जाता आनी ताका लागून सर्व शिक्षा अभियानान हांगा जो दुरीक आशिल्लो ताजी हायट कमी आशिल्ल्यान ताका पत्री मारून हायट वाडोवपाक केली तेन्ना काही व्यापारी बारवाले एक जाले आनी तांणी सिग्नेचर घेवपाची मोहीम केली की हांगा जे आसा ती पत्री वाडून हायट वाडयतात आनीक ती जातले बेगीन स्टॉप करची म्हणून तशेंच तांणी स्टॉप केला जेन्ना स्टॉप करपाक सोदताले तांकां मिडिया मार्फत फोन केलो जाल्यार ताणें येता म्हणून तुमी हांगा आयलो ना खरें म्हणटा जाल्यार आयज आमगेलो स्वतंत्र जाल्लो दीस 15 ऑगस्ट पूण आमी खरेंच स्वतंत्र जाल्यात काय कितें जो कायदो सरकारान काडला तो खरोच आमी पाळटात काय कितें काय अजून आमी पारितंत्रान आसात असो एक मोठो प्रश्न लोकांक पडिल्लो आसा कारण कायदो करपी गव्हर्मेंट आनी मोठाय करून गव्हर्मेंटूच अशी हांगा परिस्थिती आसा स्कुलाक तेकून जो 200 मिटर बार किंवां बाकीच्या खंयच्या एक्टिविटीज चलपाक जायनात तरी आसतना 1 मिटराचेर चलता आनी कोण तरी कायदो हातान घेवन हें काम करता जाल्यार ताजेर अजून कित्याक कारवाय करनात म्हणून काणकोणकारांक मोठो प्रश्न पडला हाका कोणाक राजकारणी मनशाचो आशिर्वाद आसा कांय सिस्टमाची हलकीचपणां हांगा नाडटात असो म्हणून लोकांक एक मोठो प्रश्न पडिल्लो आसा इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकर चावडी काणकोण